we also have with us the MLA of Kokarjona, Shri Rajesh Pardesai. A very, very warm welcome to you, sir. I request everybody to please be seated. Kindly take your seats. Well, the party has just begun. All those of you. Well, ladies and gentlemen, our very own Honorable Chief Minister of Goa, Shri Pramod Sawant, will be reaching in some time. I request you all to kindly be seated. जो कोई भी खड़ा है, आप please बैठ जाइए. Our Honorable CM is on his way. I request everybody to please take their seats. All those of you who are seated, are standing, I request you all to please sit down. भाई बहनों, मैं बताना चाहूँगा कि नवीन गुढीनो सर म्हणजे वाढदिवसाक आम्ही सगळे आयल्या आणि हो जनसमुदाय पळोवन म्हाका जाल्यार पुराय खात्री आसा की फुडल्या फावटी भारतीय जनता पार्टीचे कमळ हे दाबोलीनूच न्ही तर पुराय मुर्मुगांव तालुक्यान फुलयतले. प्रधानमंत्री भारताचो यशस्वी प्रधानमंत्री एक स्वप्न पळयता ते म्हणजे विकसित भारत 2047. गोंय राज्याचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत ताच्या पावलाचे पावल दवरून आत्मनिर्भर गोवा स्वयंपूर्ण गोवा 2037 आणि ताच्या पावलाचे पावल दवरून मॉर्निंग मिटिंगो आपली दाबोली करपाची पूर्णपणे विकसित करपाक सोदता 2037 पयलीं. हांव मोविनाक तुमच्या सगळ्यांच्या वतीन आणि माझ्या स्वतःच्या वतीन वाढदिवसाच्यो गुणवणी पद करता. देवाकडेन मागता जे ताचें स्वप्न आसा ते पूर्ण करपा खातीर ताका पूर्णपणे आशिर्वाद दिवचो. मुख्यमंत्र्यांच्या आदारान आणि माझ्या सहकारी मंत्र्यांच्या आदारान व्हडल्यातल्या व्हडल्या प्रकल्पांना जाल्ले आसा. फुडाराक जावपाचें आसा. दाबोली फर्स्ट आमचे संदीप सूद सदांच म्हणटा दाबोली फर्स्ट कित्याक म्हणटा सगळ्या अर्थान विकासाच्या बाबतीत आम्ही नंबर 1 आसात. पक्षाचे जे कार्यक्रम आसा तांबेल आसा आमचे
आमकां जो जो कार्यक्रम दिता आमी तेजें पालन करून 100% कंप्लीट करता. तिगाय आमी दाबोळी फस्ट आसा. हे सत्य आसा म्हूण हे तुमी सगळो श्रेय जो आसा म्हाका दिवपाक सोदता. हांव तुमकां म्हाजे सगळे हांगा वोटर आसा, कार्यकर्ते आसा, हांव हो श्रेय घेवपाक सोदना. हो श्रेय म्हाजे कार्यकर्त्यांक दिता. तुमी कश्ट घेता, तुमी सदां म्हाका निवडून हाडटा म्हणून आदींच हांव मान मागयता आनी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. 7 फावटी रिप्रेझेंट करता असताना कुठ्ठाळी आणि दाबोळी या दोन्ही मतदारसंघातल्यान वेगवेगळे फावटी वेगवेगळी पदां ताणें भुशयल्या आणि सातत्यात गोंयच्या विकासात तो वांटेकारी जावन आसा. एक गोंयच्या डेव्हलपमेंटाचो विजन विकास फुडें मुखार दवरून आणि सध्या दाबोळी मतदारसंघाचो डेव्हलपमेंट हो मुखार दवरून तो सातत्यात काम करता. म्हज्या